The Earth Moving and Construction Equipment Owners Association Porvorim has urged Porvorim police to take immediate action against two individuals alleging they are planning to target its members. The association has submitted a video said to contain threatening remarks and has sought strict legal action. तीन तारखेर आमचे एक कर्नाटक पासिंग मशीन धरलेलें. ते कर्नाटक पासिंग मशीन धरून आमी फॉरेस्टाक कंप्लेंट केली, ITO कंप्लेंट केली आनी पर्वरी पुलिसाक कंप्लेंट केली. पर्वरी पुलिसाक कंप्लेंट करून त्या दोगांयकूय अरेस्ट केल्ले. अरेस्ट करून काल ते सुटले. काल सुटल्या उपरांत तेंच्यांनी आमकां बुरशी उतरां दिल्या, वॉयस रिकॉर्डिंग ग्रुपार बीन सगळी. त्या खातीर आयज आमी एक कंप्लेंट दिवंक गेल्ले. साईराजान जेन्ना ताका विचारपाक गेलो तेन्ना ताणें ताका एब्यूज केलें आनी एक दोन मेंबराकूय ताणें दुखरले. म्हणून हाज्या अगेन्स्ट आमी कंप्लेन दिल्या उपरांत पुलिसांनी एक्शन घेवन ताका अरेस्टूय केलो आनी रिलीज केल्या उपरांत जे ताणें केलें पळय न्ही तें खूब म्हणजे दुख्खदायक कशें केलें. ताणें वचून एका ग्रुपार सांगलें खंय हे गोंयकार कितले आसा तांकां आमी पळयता, ते कशें कितें आमकां फुडें हें करतले, तांकां आमी आतां स्ट्रॅटजी प्लॅन करून हांकां मार घालूंक जाय, बडोवंक जाय, हांकां दाखोवंक जाय कशें कितें तें अशें तो उलोवंक लागलो. आतां हेतून आमकां एक बरें दिसलें की तेज्याय गांवचे म्हणजे कर्नाटकाचे थोडेशे लोक आसा आमचे बरोबर, जेणे आमचें म्हणणें आयकून घेतलें आनी ते ताका सपोर्ट करूंक गेले ना. ती एक मोठी गोश्ट बरी. नाजाल्यार ते कर्नाटका गोवा केन्ना घालपाचे ते थोड्या लोकांनी तेंचे आमचे साथ दिवन मिटयले. त्या बद्दल एक म्हाका बरें दिसलें की एक चोर जाल्यार सगळे आमी चोर न्ही अशें म्हणून ताणें आमकां येवन सांगलें. तेन्ना तरी आसतना हो जो मनीस आसा पळय ताका आमी माफ करूं शकना, कित्याक हो मागीर हळू हळू सगळ्यांचें मायंड पॉयजन करतलो आनी फुडें फुडें आमकां त्रास दिवंक जाय. आमी जायते टायमार आमचे CM सरा कडेन मेळटा तेन्ना तांकां आमी हे ऑलरेडी रिप्रेझेंटेशन दिल्लेलें आसा. हे गोश्टी जाता हे जावपाक जायना. खंय तरी गोंयकारां खातीर धंदो आमचो जो आमी करता तो गोंयकारां खातीर साबूत रावपाक जाय. आनी हे अतिक्रमण हे आमचे भायल्यान लोक येवन हांगा जर करतात ते करूंक जायना. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय आनी असल्या लोकांक जे अशें कोण अगेन्स्ट गोंयांत भायल्यान येवन काम करतात काम करचें, बऱ्या रितीन काम करचें अशें आमचें म्हणणें आसा.